तशी असली जाय दीस आमच्या गोंयकारा खातीर हांव अशें म्हणून एक बरो भाग्याचो दीस जेणे मुळे आमकां गोंयकारांक एक वेगळी स्थान मेळ्ळें आनीक त्यामुळे आमी आमची प्रगती जी आसा पयली फाटल्या काही वर्सांनी खूब मोठ्या प्रमाणात करून घेवंक शकले आनीक जे असली जाय दीस हो मेळोवपा खातीर जेणे जेणे हातूंत योगदान दिलें ताका सगळ्यांक मना पासून हांव देव बरें करूं म्हणटा धन्यवाद दिता तांकां आनी त्याच बरोबर भावी पिढी जी आसा पळय न्ही ते पिढीन ही आमकां जी फासिलाद मेळ्ळ्या की ही आमकां सोय मेळिल्ली आसा की हो आमकां मान सन्मान मेळिल्लो आसा ताजो फायदो घेवपा संबंदी आपल्या जिवितांत नेहमीच कितें म्हणटा अशें एक सॅक्रिफायस करपाची भावना जी आसा ती नेहमी दवरपाक जाय गोंयच्या उदरगती खातीर आनी गोंयच्या समाजाच्या उदरगती खातीर. ओके सर, आमी जर पळयलें जाल्यार आतां खंय तरी गोंयांत जायते कडेन आतां प्रोटेस्ट चालू आसा आनी फाल्यां ओपिनियन डे आसा आनी 60वो ओपिनियन डे जातलो ताचे बद्दल कितें सांगता? तशी हल्लीच्या काळात पळयलें जर जायत जाल्यार लोकां भितर एजिटेशन करपाची खूब मोठ्या प्रमाणात एक संवय जी आसा ती जाल्ली आसा. म्हणजे खंयच्याय प्रोजेक्टाचो विचार न करता आमी जर फाटलो नियाळ घेतलो जर जायत ते मागीर आमचे नायलन 66 आसूये किंवा IIT आसूये ह्या सगळ्या विशयां कडेन आमी आज पळयलें जर जायत जाल्यार आमकां आज जाणीव येता की आमी ना त्या वेळार आमी ती एक चूक केली आशिल्ली. एक लक्षात घ्या की कोंकणी वेळार बीन एज्युकेशन जाल्लें नंतर कोंकण रेल्वे वेळार बी एज्युकेशन जाल्लें. समजा त्या एज्युकेशना वेळार जर कोंकण रेल्वे आमी मान्य करूनाशिल्ली आनी येवकार दिवनाशिल्लो जाल्यार आज आमची परिस्थिती कशी आसता आशिल्ली. आज आमी पळयतात की आमचे एअरपोर्ट जे आसात पळय न्ही दुसऱ्या एअरपोर्टाक आमची मान्यता नाशिल्ली तशी आमी खूब मोठो विरोध केलो काही लोकांनी. तर हे जे आसा पळय न्ही हें उतावळेपणान थोडेशें काम करप जाता आनी ताजो पश्चाताप जो आसा पळय न्ही तो नंतर मागीर काही दशकां नंतर लक्षांत येता की 906 येयल्यार कितें जाता आशिल्लें, कोंकण रेल्वे जर नाशिल्ली जाल्यार कितें जाता आशिल्लें. हें जें आसा पळय हें नंतर मागीर 20-30 वर्सां नंतर लक्षांत येता. उशिरा सुचिल्लें शहाणपण जें आसा पळय न्ही ताजो जिवनांत आनी समाजाक फायदो जावंक शकना हें आमी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी त्यामुळे गोंयच्या उदरगती खातीर गोंयचें कितें म्हणटा अशें स्वातंत्र्य जें आसा स्वातंत्र्य म्हणजे हांव अशें म्हणा गोंयकारपण हें सांबाळून जें आमी काम करपाक जाय आनी सहकार्य करपाक जाय. सरकार खंयच्याय पक्षाचें आसली पूण गोंयच्या उदरगती खातीर जें सहकार्य आसा तें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. त्यामुळे म्हाका विनंती करून दिसता की आमी ही जी आंदोलनां जी करतात पळय न्ही ती आंदोलनाची आमी गोंयकारांनी खरें म्हटल्यार परत फेरविचार करपाक जाय. इट इज अ पॉलिटिकल मोटिवेटेड दीस प्रोटेस्ट हें सगळ्यांक खबर आसा की एज्युकेशन जातात पळय न्ही ते खंयच्या कारणाक लागून जातात तातूंत सामको निस्वार्थी भावने होच भाग आसा म्हणजे गोंयकारपणाचोच भाग आसा काय अजून तातूंत वेस्टेड इंट्रस्ट आसा म्हणजे हे सारासर सगळे विचार आमी जर केले जातात आजच्यान कालच्यान परचीच गजाल म्हणना सारासर आमी विचार केले जातात सहज आमचे लक्षांत येता.